जेजून जुवांचे सुवार्थेंत गोवांचो कण मातयेन पडून मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता, तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता म्हणून सांगलेलीं उतरां एक सागोळ्या घराच्या अनभोगाक सारकीं बसतात। एकलो रयत गोंव वमताना त्या गोवाक मातयेन घालता तरी व्हड संतोशान, भरवशान आनी जबाबदारीन तें करता। मातयेंत घाल्लो गोंव यथेश्ट फळ दितलो म्हणलोच ताचो भरवसो। मातयेंत पडच्या असल्या गोवाच्या कणाक एका पाटलाव्याचें जिवीत जेजून सरी केलां। जेजूची सर्व पाटलाव्यां तांचें जिवीत मोगा आनी सेवेच्या करण्यांनी निरंतर जरयतात। व्हडे जबाबदारेन आनी जेजूक मानवचें फळादीक जिवीत जियेवचे नदरेन भरवशान जियेतात। ह्या मुखांत्र तांचो जीव जिविताक, सासनीक जिविताक सांबाळतात। जुवांच्या वांजेलांत निमाण्या जेवणा वेळी जेजू आपल्या शिसांचेच पांय धुवचे मुखांत्र आपणे केल्ले बरीच करूंक शिकयतलो। आपल्या कुर्सा मरणांत मातयेंत पडिल्लो गोवूच तो जातलो आनी पुनर्जिवनपणांत विशेष फळ जोडतलो। कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं, अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो म्हणल्या उतरांनी जेजू आपलेंच जिवीत आपल्या पाटलाव्यांत तावन विचारता। कित्याक ताचेंच फळादीकपण सां लोरेसाचे जिणेंत व्यक्त जाल्ले परी आमचेय थंय खरें जावच्या।